The Kalangud Panchayat, along with the Shantadurga Temple Committee, conducted an inspection of a recent established hookah shop located directly opposite the temple. The inspection aimed to address concerns raised by local regarding the shop's proximity to the religious site. जाले तेन्ना आमच्या अध्यक्षान आमच्या नदरे समोर हाडले बाबा हांगासर देवळा फुडल्यान कितें तरी चलता काम आनी जेन्ना तेणी बोर्ड मारलो तेन्ना आमकां दिसलें बाबा हे कसले तरी हुक्का आनी हेचे आसतले म्हणून आनी आमी आमचो जे डेप्युटी सरपंच आहा तिका फोन मारलो तिका सांगलें बाबा अशें अशें चल्लां हांगासर कितें करता मागीर ती म्हणूंक लागली आपूण पळयता आनी त्या प्रमाणे म्हाका दिसता तेंच्यांनी नोटीसूय काडलेले तेंकां आनी नोटीस काडला आसतना तरी तेंच्यांनी पंचायतीन स्टॉप द रेनोवेशन वर्क म्हणून नोटीस काडलेलो पूण तरी आसतना तेंचें काम चालूच आसलें काम चालू आसून तेंच्यांनी तें इनॉग्रेशनूय केलें आनी अशें कळून येयलां की तेंकां लायसन्स सुद्दां ना आनी तरी आसतना ते ओपनली आपले मार्केटान भर आनी देवळा समोर फुडल्यान हे चलोवंक लागले तेन्ना आमी सगळे हांगासर कमिटी एकठांय जाली मिटींग घेतली बाबा हेचेर कितें करया देवळा फुडल्यान जें आहा ते आमकां भुरग्यां खातीर एक बॅड एग्जाम्पल आनी आमच्या सेंटिमेंटा खातीर आमी एकठांय जाले मिटींग घेतली आनी आमी पंचायतींत वचून कंप्लेन दिले पंचायतीन कंप्लेन दिले पुलीस स्टेशनान PI कॉपी दिली डेप्युटी कलेक्टराकूय दिले आनी त्या प्रमाणे म्हाका दिसता काल पुलीस येवन हांगासर हे रेड मारून हेचेर बंद केल्ले आहा म्हाका दिसता हेचेर कसले कसले प्रोडक्ट विकताले ते आमकां खबर ना जशें आमकां आतां सरपंचान दाखयला ग्रॉसरी आयटम म्हणून तेणें एप्लिकेशन घातलां आनी कितें चॉकलेट्स म्हणून पूण हांगासर कसल्यो चॉकलेटी आहल्यो त्यो आमकां खबर ना